सो टोटल घरातले कितले जाण येताले तुमी एकाच स्कुलान भाव भाव मिळून? हय आमच्या ह्या शाळेन म्हणजे आमचे एक जॉयंट फॅमिली हय सगळेच आमी भाव भयणी जाले जर जायत 20 लोक ह्या हातूंतल्यान शिकल्यात म्हज्या घरांतले 20 जाण शिकला. ओके हे तुमचे क्लास आशिल्ले? हय हे म्हजे क्लासरूम. गुड आफ्टरनून. सीट कशी आसा? गुड. खंयची क्लास ही? 4th. व्हेरी गुड. शाळा बरी जाली? हां गळटा आतां? गळटा अजून? खंय? हां त्या कॉर्नरार? हां बकेट गळटा. सांगपाचें न्ही म्हाका. हांगा तो डटबोल्ड कितें तरी जाला आसतलो. हां बाकीचे ओवरऑल रिपेर केला. ही शाळा सादारण आतां 60 वर्सांनी रिपेर केला. 60 वर्स म्हळ्यार कळ्ळें न्ही. बांदिल्ली तेन्नाच्यान फर्स्ट टायम रिपेर केला. म्हजो बापूय 63. 63 फावंड. ओके सो भाऊसाहेब बांदोडकर पयल्यो शाळा बांदले तातूंत ही आशिल्ली. ही फर्स्ट टर्म. म्हजो बापूय सरपंच आशिल्लो तेन्ना फर्स्ट शाळा ताणें आपल्या घरा कडली स्वताची जागा दिवन केली. ही जी प्रॉपर्टी आसा ती आमची तुमची. 1,500 स्क्वेअर मिटर जमीन ह्या शाळे खातीर दिली आनी समोर एक ग्रावंडय दिल्लो. आयज ह्या शाळेक 2 वर्ग आशिल्ले आनी ह्या हातून भितर आमी येताले. हांगा बसताले खंय तुमी सांगा पळोवया बेंचाचेर? हांगा तुमचो बी बेंच याद आसा तुमकां? बेंच चेंज जाले आसतले ते. आतां ते बेंच बी चेंज जाल्या. काय पयलीं जमनीर बसताले खूब फावटी? आमी बेंच आशिल्ले तेन्ना आमकां. तुमी बेंचार पयलींचे आसताले हे आशिल्ले 2 क्लासरूम आसल्यार पसून बरें ऐसपैस जागो बरो आशिल्लो. आतां ही कबड आनी हे बाकीचे सगळे आयले त्या वेळार कबड बी न्ही. तुम्ही पळयतात GNH.